Like, subscribe, and get notified. कासरवणे हांगा जे कासरवणा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ म्हणजे कासरवणे म्हणजे कितें ते पयलीं सांगता की पेडणे तालुक्यांतले एक ल्हानशें गांव ज्या गांवांत नैसर्गाने भरलेलो असो हो गांव आणि ह्या गांवांत येदी व्हडली जी मुर्ती जी दिसता पळय ती म्हणजे पेडणे तालुक्यात सगळ्यात व्हडली मुर्ती अशें दिसता आणि सांगपाचें म्हळ्यार कितें आसा की हांगा जे निसर्गाने जे दिसता पळय ताचे पेक्षा वेगळे कितें तरी दाखोवपाचो प्रयत्न कासारवणांतली जे युवक आसा ह्या युवकांनी दाखयलेलो आसा. गेली 8 वर्ष ना म्हटल्यार जाल्यार आर्ट अँड कल्चर आणि गोव्यातल्या अनेक जे संस्था आसा जेंच्यांनी बक्षिसां दवरतात तेंच्यांनी पयलें बक्षीस घेतल्या शिवाय कासारवणे गांवांतली ही मंडळी केन्नाच भायर सरना. अशा पद्दतीचे संपूर्ण गोव्यान कासारवणे पेडणे तालुक्यातील एक ल्हानशा गांवाचें नांव संपूर्ण गांवांत संपूर्ण गोव्यान व्हरपाचें काम ह्या मंडळांनी केलेलें आसा. ह्या वर्स कासारवण्याचो महाराजा म्हटल्या बरोबर सगळे जाण एकवट जावन आमचे काम करपाक भुरगे येतात म्हणून मातशें एक बरें दिसता आनी आमचे ते पुरेपूर काम करपा खातीर 3 म्हयने तरी वयता आनी वार्षिक आतां म्हणपाचें म्हटल्यार आमी आषाढी एकादशी कडल्यान आमी चालू केल्लेले हे डेकोरेशन तशें 3 म्हयन्याच्यान आमी चालू करतात हे डेकोरेशन आनी समाप्ती म्हणटात तशें एक दीस पयलीं आसतना आमी समाप्ती करता हेची हे डेकोरेशनाची. आमकां 3 वर्सां जालीं आतां शेगीत प्रायज येयल्या इको फ्रेंडली हेतूंतल्यान आमी एक संदेश दिता लोकांक कितें म्हणून बाबा तुम्ही प्लास्टीक हे ते करता ते कितें मागीर दुयेंसपण वाडटा हे ते वाडटा तेमी प्लास्टिकान आमी कितें पियेता हे करता तेतून ते खंय तरी एवॉयड करपाचें आनी कितें तरी इको फ्रेंडली आमी करपाची म्हणून आमी फुडें सरतात आनी हे एका अंदाज खर्च कितलो सुमार जाता? 2-2.5 लाख सुमार आमकां खर्च जाता. मेन म्हटल्यार कितें आहा खर्चाच्या दृश्टीन म्हटल्यार आमी चडशे चुट्टाय परत मागीर फोपळीचे हे अशें खंय खंय आमी हाडटात सामायना परत ते बाकीचे बारीक बारीक कितें वस्तू आसता तेका खर्च खूब जाता. Watch on Herald TV.